देव बरो दीस दिवं. आयज 2 भशेचे लाडू करता हांव. भाऊबीज न्ही ताका लागून. नाचण्याचें तूप घातलां पयलीं आनी नाचण्याचें पीठ बरें तुपान भाजूंक जाय. तातूंत ही साखर हांवें पीठ केल्लो आसलेलो तो घालता आनी इल्लेशें तीळ घालता आनी वेलची पावडर मिक्स करून मागीर तेजे लाडू करपाचे. गोड घातला हांवें. ताची दाळ भाजलेली ते चणे आनी काजू बियाचे बारीक कुडके स्वयंपाक केला. तेतून काजू बियो आनी दाळ घालता तितून भाजलेली दाळ आनी तेतून एक चून वेलची पावडर आनी मिक्स करपाचें. लाडू कशे जाल्यात ते बेस्ट जाल्या. हे नाचण्याचे काय बरें जाल्या पळय. भाऊबिजा निमतान हे केल्यात. कशे जाल्यात ते सांगात. तुमी बी करून पळोवया. थँक्यू.